मुखेल उल तू वच तुवें बावार दवरलय देखून तूं मागताय तशें तुका जावं। नियालाक आदार। एक पिडेस्त एका आंतुनार आसलो आनी ताचे कुशीक एक कोदेल आसलें। तो कोदेलेक पोलोन उलयता। तें पोलोन भेटूंक आयिल्ल्या पाद्रीन ताका विचारलें, तूं असो एकटो कोणा लागीं उलयताय? तेन्ना ताणें सांगलें, हांव मागणें करूंक नको आसलो, पूण म्हज्या इश्टान म्हाका सांगलें, जसो तूं एका इश्टा लागीं उलयताय तसोच तूं जेजू लागीं उलय। हांव बावार्थान ह्या कोदेलार जेजू आसा म्हूण समजून ताचे लागीं उलयतां आनी तोच म्हाका ही पिडा सोसूंक आदार दिता। 2 दिसा उपरांत तो पिडेस्त मरता आनी तो पाद्री असो उद्गारता, हो मनीस शांतीन आनी बावार्थान मेलो। ह्या मनशान जेजूक पळोवंक ना, पूण बावार्थान जेजू त्या कोदेलार आसा म्हूण समजून आपले दीस खुशालकायेन सारतालो। आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयतां, एका सोदपोतीच्या चाकराक जेजू बरो करता। आमकां आमच्या चाकरांचें पडलोलें आसा काय? जायते पावट आमी चड काम करून घेवन उणी मजुरी तांकां फावो करतात। हो सोदपोती एक देवभिरांतीचो आनी बावार्थाचो मनीस म्हूण आमकां गोमता। जेजूचेर बावार्थ ठेवल्यार तो आमकांय म्हणटलो, तूं वच, तुवें बावार्थ दवरलोय देखून तूं मागताय तशेंच तुका जावं। म्हजो थाराव, देवाचेर बावार्थ ठेवून म्हजो बावार्थ वाडूंक जेजूची कृपा मागतली।